मग बाबीनं एवढा आम्ही देवाची आधी करूया आणि मग एकामेकापासून आधी करून जी आमची बाबा कष्टा दुकान पिढे वळवल्यात असतात तांकां बरी सावधानी भलायकी जे आपल्या काजाराचो जन्माचो दीस संभ्रमता देवाचो आशीर्वाद आणि आधार मागूया शांती पासून आमच्या देशाच्या सरकारान आणि देशाच्या सरकारांनी शांती पासून पावला मारून तांकां पवित्र आत्म्याची कृपा आणि बळ मागूया पावसा पासून देवान आपल्या उदार काळजान आमकां बरो ह्या वर्सा पावस धाडचो म्हणून ताचे येवजणे प्रमाणे आमकां पावसाचे तेणे फाव जावचे म्हणून आमी सादारण मागूया जाणी आपल्या पासून मागोवंक सांगलां जांकां आमच्या मागण्यांची गरज आसा त्या सगळ्यांक आमी देवाची आधीन करूया. आयचे दिसा जॉन्सन पिंटो हेच्या आपणाक वर्साचे दीस बडयता. जोसफिन फिलिप पिंटो आनी फॅमिली खेरीत मागूया जॉन्सन आमच्या बाबाक देवान ताका सासणाचे सूख फावो करचे म्हणून. तशेंच दीस बडयला जॉयसी हिणें बरे भशेन आपली परीक्षा दिवंक आनी आपल्या भुरग्यांचेर आशिर्वाद तांच्या वावराचेर आशिर्वाद मागता. मेरी जुझे फर्नांडीस खेरीत मागूया जॉयसी बसो देवान ताका परीक्षेत आदार फावो करचो म्हणून आनी तांच्या भुरग्यांचेर वावराचेर देवाचो आशिर्वाद फावो करचो मागूया. बेंजामीन हेच्या जल्मा दिसा मेजदिता लेटा प्रकाश फर्नांडीस खेरीत मागूया बेंजामिना वरसून देवान ताका आपल्या पवित्र आत्म्यान भरून जेजूच्या उजवाडांत जो सदांच चलोवन ताका पुरी आत्म्याची भलायकी जाणवायन गिन्यान मागूया. तशेंच आयज मुखार बाबीणून खेरीत मागूया सगळ्या आमच्या तरणाट्यां पासून जेजूक चिकटून रावन जेजूचे काळजीदार पाटलादार जावन तांकां ह्या मिसान पवित्र आत्म्याची कृपा आनी बळ मागूया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो आणि पवित्र आत्म्याचो एकूण तुमचे सोबे आसूं. मोगाच्या भावा भयणांनो, साद्या काळाच्या 12व्या सातोड्यान आयज आमी प्रवेश करता. आयच्या सेवा धर्माचो विशय जावन आसा म्हजे सोबे रिगून रावात पाटलावदार जायात. जेजू सोबे रिगून रावून पाटलावदार जावचे आपोवणे न्हयच फकत जेजूचेर भावार दवरूंक पूण त्याहून अदीक ताच्या खोल संबंधान आनी जिवीत दिवपी एकचारान जिवंक आपोवणे. जेजूचो पाटलावदार आपलो एकचार जेजू सोबे मागण्यांतल्यान देवाचे उतर वाचून आनी संस्कारांनी भाग घेवन अदीक करून मिसाचे भेटेक वांटो घेवन खोलयता. अशे तरेन दर दिसा जेजूक भेटून तो जेजू भाशेन चिंता, ताचे भाशेन मोग करता आनी ताचे भाशेन वागता आनी आडकोळ्यां मध्ये लेगीत विस्वाशीपणान जेजूक गोवाय दिता. असले जिवीत आम्हा सोमेस्तांचे मोनगे जेजूच्या पाटलावदाराचे जावन हे मिसाचे भेटेन जेजूची कृपा मागूया. मोगाळ बाब भयणींनो, आयचे देवाचे उतर आमकां आपयतात जेजूक चिकटून रावन ताचे काळजीदार पाटलादार जावन. पूण जायते फावटी आमकां जायते भाशेन जेल्या जेजूक साक्ष दिवंक आमी फाटीं सरतात. त्या पासून आनी आमच्या वैयक्तीक पातका पासून आमी दूर धरुया आनी सगळीं सांगाता म्हणुया. स्वर्ग देवा आनी तुमकां म्हजो प्रेम सांगता मनान चिंतून पडान सारो फायद्यान बरें सोडून जायती वार्ता केल्यात म्हणून ह्या पासून ताका सदा सांगताले सगळ्या देवतां आनी भोवता आनी तुमकां भाव गेली तुजे खातीर आमच्या सोयेस्करा देवानी विनंती करप मागता. स्वर्गवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमीन.
मोबाईल वापरून नेहमीच भेटतात तुमच्या जोडीतल्या जयंतीसापासून सगळ्या बारीच्या लोकांच्या जयंतीसापासून प्रार्थूया. सर्वेस्वर तुझ्या मुखाचे ते बुनियाद तू सांभाळता येतात तुझी मदत केली जुनी करीन देखून सदा चढ आणि चढ मानान आणि मोगा तुझ्या पवित्र नावाची स्तुती करून कामका देत आमच्या समया तुझ्या पुताच्या ख्रिस्तावर तो देव तुझे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकवटात जेत आणि राजवट चलयता सासनाच्या सासना. जेरिमियास प्रवादाच्या पुस्तकावरील वाचो. जेरिमियास म्हणले, सगळ्याच वाईटाने ऐका असे म्हणून जायती जणां मस्कुरे करतात ते हांव ऐकता ताका लावून दिया म्हजे इश्ट कशे सांगतले ते म्हजे घरट्यान पळोवंक लागूंक लागले. घोडेन तो फासात पडून पाठवलेलो उपरांत आमी ताका जिवितांतल्या आनी ताचो सूड घेतल्या. पूण एक बळवंत वीर सारको सगळे सांगाता आसा. म्हज्या दुस्मानाचेर हांव जैत भरतलो आनी तो सकल पडटलो. आपूण हरवतले म्हूण लजेन भरतल्यात. कैदी लज सदा तळापाची विसरून नजत असली. पण तू दरबारांच्या सर्वेस्पराक सगळ्या रितीन तपासून काढताय. अंतस्करणाचो आनी काळजाचो तू ठाव घेताय. तर त्याची सूड तू घेतलो ते म्हाका पळोवनी. कित्याक हांवें म्हजी जिवीत तुज्या हातांत सोडला. सर्वेस्पुरा गायन करत सर्वेस्पुराची वाखाणी करत. कित्याक त्याने नाशत्या मनशाचो हातांतलो गरिबाचो आत्मो वाटयला. सर्वेस्पुराची उतोरे.
दुसरे वाचप बागेन पावलून लोमकारांक बरयलेले पयले चिठ्ठीवयले वाचप. भाव भयणींनो, एका मनशा उद्देशी जशे पातक संवसारांत भितर सोडले आनी पातका वरवीं मरण आनी आशे मरण सगळ्या मनशाकुराक लागले, कित्याक सगळ्यांनीच पातक केले. देवान समूत दिवचे आदी जायतो काळ पयलीं पातक संवसारांत आसले. समूत नासली म्हणटच समूत मोडपाचो कोणाचोच गुन्यांव नासलो, पूण समूत मोडपाचो गुन्यांव आदावा परी तांकां आसूं जावनूय तरी आसतना आदावात हांव मोजेसा पर्यंत मरण समेस्ताचे रास चलयताले. आदाव म्हणल्यार येवचो आसलो, ताची पूर्व खुना जावं नासली, पूण ताच्या गुन्यांवा परस सांगू नजो तितली व्हड देवाची काकूट जाली. एका मनशाच्या गुन्यांवार इतली मनशां मरूंक पावली जाल्यार ताचे कोण चड खरें ते हे. एका मनशा जेजू क्रिस्ता वरवीं आयिल्ली देवाची कृपा फुक्यांचे सुबांगदेने कशे सांगो नजो तितल्या मनशाक पावली. सदस्याचे उतर उद्गार. सोमी म्हणटा सताचो आत्मो म्हजे विशीं गवाय दितलो आनी तुमी म्हाका गवाय दितल्यात. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसूं. मातयो प्रमाणे शुभ वर्तमान. अध्याय 10 ओळी 26 ते 33. जेजून आपल्या शिसांक म्हणले, मनशाक भियो नाका. आतां धांपलेले आसा तितले उक्ते जाल्या शिवाय रावचे ना, आनी आतां गुपीत आसा तितले हेरांक कळीत केल्या जाल्या शिवाय उरचे ना. हांव तुमकां काळोखांत सांगता ते तुमी दिसा उजवाडार सांगात, आनी कानान पुटपुटलेले तुमी आयकला ते पाटासार थांब प्रकट करात. कुडीचो जीव काडटा तांकां भियो नाका, कित्याक तांच्या आत्म्याचो जीव काडूंक जायना. पूण आत्म्याचो आनी कुडीचो एकाच फाराक यमकुंडात नाच करूंक ताक आसा ताका आदीक घेयात. पयशाक 2 शिरकां विकतात न्हय, तरी तांतले एकूय तुमच्या बापाक कळनासतना भुंय पडना. तितलेंच न्हय, तुमचे तकलेचे केस सगळे मेजलोले आसात, म्हणटच तुमी भियो नाकात. शिरक्याच्या भिऱ्या परस तुमी आदीक व्हरती. देखून म्हजो पाटलावदार म्हूण कोणूय मनशा वजीर परगट जाल्यार तो म्हजो पाटलावदार म्हूण स्वर्गार आसल्या म्हज्या बापा वजीर हांवूय परगटतलो. पूण मनशा वजीर म्हाका नाकारता ताका स्वर्गार आसल्या म्हज्या बापा वजीर हांवूय नाकारतलो. सोम्याचे शुभ वर्तमान हे. प्रितीच्या भावा भयणींनो, आयचो विशय म्हजे सवय निघून रावात, म्हजे काळजीदार पाटलावदार जायात. आयची वाचपा आमकां
जेजू सोबे देवा सोबे निघून रावंक आपयतात आनी ताचो पाटलाव करूं. बघा भाव भयणीनो, आरोन नांवाचो एक भुरगो एका गांवांत शिकतालो. भावार्थान वाडलेलो भुरगो. जेन्नाय घरांतल्यान तो भायर सरतालो, आपल्या आल्तारा मुखार पुरसाक पळोवन अशें मागणें करतालो, जेजू आयज म्हाका तुजो पाटलाव करून आदार दी. शिकूंक हुशार आसलो, पूण स्कुलान गेल्यार ताका ताचे सांगाती त्रास करताले, पिडापीड दिताले. ताच्या भावार्थाच्या जिवितार आड वचोंक ताका आपयताले. एक दीस जेन्ना परीक्षा बरोवची वेळ येता, ताका ताचे सांगाती म्हणटात, आमचे भाशेन तुकाय बरे मार्क मेळोवंक जाय जाल्यार हांव आयज तुका परीक्षांत मदत करता. पूण आरोन तांचे ते मानून घेना. फोटीकपणाचे जिवीत, लबाडीचे जिवीत जिवंक तो फाटीं सरता आनी आपली परीक्षा बरयता. दुसऱ्यां परस ताका बरे मार्क मेळना दुसऱ्यां भाशेन, पूण जे कितें मेळटा तातूंत तो समाधानी आसा आनी खुशाल आसा. कित्याक तो जेजू चिकटून आसा. कित्याक ताणें जेजू फोटींगपणान पाठ करूंक ना, पूण आपल्या घालतेकायेन सादेपणान आपले विस्वासाचे आनी भावार्थाचे जिवीत जे आसा, जे कितें ताका जोतोलीच्या वर्गांत शिकयलां, जे कितें जेजू ताका करूंक आपयता, त्या जिवितान तो विस्वासी आसा. म्हळ्यार जेजू तो गवाय दिवंक तो फुडें सरता. पळय मुगा भाव भयणीनो, आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू म्हणटा, जो कोण मनशा वचीर म्हाका परगडता ताका हांव स्वर्ग राज्यांत परगडटलो. जो कोण मनशा वचीर म्हाका नाकारता ताका स्वर्ग राज्यांत हांव नाकारतलो. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आयची वाचपाक आमकां अशेच तरेन जेजू रिगून रावंक आपयता. अबायड इन मी. आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकलां कशे तरेन जर्मायास प्रवादी हो देवाचो मिशनरी, देवाचो संदेशकार, देवान वेचून काडलेलो मनीस सगळे तरेन ताका घातपात, अपमान, नाकारणी, धुमाळो, कश्ट, दूख ताच्या जिवितांत. ताचोच लोक ताका जिवेशी मारूंक सोदता, ताका नाच करूंक सोदता. असल्या वेळार तो आपले काळीज आनी मन मागण्या वरवीं देवाक उक्ते करता. आपले जिवीत देवाक उक्ते करता. देवार तो पातयता. तो देवाक म्हणटा, सगळ्या वायटांनी म्हाका, सगळ्या वाटांनी म्हाका आकांत आसा, नाकारणी आनी विस्वासघात, पूण एक बळवंत वीरा सारको सर्वेस्पर म्हज्या सांगात आसा. हो भावार्थ जो आसा तो ताका बळ दिता. निराशेपणान फाटीं सरोंक न्हय, पूण भावार्थान फुडें पावलां मारूंक. वय मुगा भाव भयणीनो, जर्मायास प्रवादी देवाक नाकारिना, पूण देवाक असल्या परिस्थितीत तो चिकटून रावता आनी देव ताका ह्या वायटांतल्यान, ह्या आडखळींतल्यान ताका आपलो आधार आनी सांगात फावो करता. देव दाखयता की ताचो मोग करता आनी ताच्या सांगाता आसा. आनी म्हणून हे वाचोवप आमकां आपयता. जर्मायाच्या भाशेन आमच्या आडखळी अडचणी देखून, आमचेर संकट येता आनी वायट परिस्थिती येता तेन्ना देखून आमी देवाक चिकटून रावूं, ताचे भितर रिगून रावूं. आयच्या दुसऱ्या वाचपान मोगाळ बाबडे आमी आयकले, एका मनशा वरवीं पातोक आयले, पूण जेजू क्रिस्ता वरवीं कृपा आनी सोडवण. भागेन पावलू रोमकारांक बरोवंक सांगता, देवाची कृपा आमच्यान चाखूंक जायना इतली व्हडली, आमच्यान अणभवूंक जायना ताचे परस, म्हळ्यार कितली व्हडली देवाची कृपा. आनी म्हणून भागेन पावलू जेजूच्या पाटलादारांक आमंत्रण करता, तांकां आपयता जाणीवपूर्वक पातकाक पाठ करून जेजू सगळे चिकटून रावन ताची कृपा
ताचे कृपे वरवीं भावार्थान पावला पावला आनी देखून आयच्या शुभ वर्तमानात जेजू आपल्या पाटलादारांक 3 पावटी म्हणटा ना? कितें म्हणले जेजू 3 पावटी? भुरग्यांमध्ये कोण सांगतात कितें म्हणले जेजू 3 पावटी? चॉकलेट दिता, भिवो नाका ना? कुडीचो जीव काडटात तांकां भिवो नाका. फाल्यांचो दुसऱ्या दिसाचो हुस्को कितें आसा ताका भिवो नाका. कुडीचो जीव काडटात तांकां भिवो नाका. तुमकां दूख दितले पासून भिवो नाका ना? भिवो नाका म्हणून जेजू आमकां मंत्र दिता. कितें लक्ष दवरा. भिवो नाका. जेजू 3 पावटी आपल्या पाटलादारांक ह्या उतरांनी भरवसो दिता, धीर दिता, घटाय दिता. भिवो नाका. म्हळ्यार जेजू आपल्या पाटलादारांक आपयता आपणाक सगळे चिकटून रावून. आनी म्हणून जेजू सगळे चिकटून रावप म्हळ्यार कितें? तर जेजू सगळे आमच्यान कशें चिकटून रावंक जाता? जेजू सगळे आमच्यान चिकटून रावंक जाता मागण्या वरवीं. ताच्या सांगाता खाजगी संबंध दवरून दिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवन ताची कूड शेवून देवाचे उतर वाचून साक्रामेंत घेवन तुमच्या दिसपट्या जिवितांत तुमच्या भुरग्यांक सांगाता, इश्ट मित्रांक सांगाता तुमी कनेक्टेड आसात ना? संपर्क करतात वा ना? जरी तरी तुम्ही कामांत आसात जाल्यार वेळ काडटात ना आनी संपर्क करतात. तेच भाशेन जेजू सांगाता, देवा सांगाता आमी संपर्क दवरूंक गरजेचें. तो सादारण संपर्क न्हय. खरेंच प्रामाणीकपणान काळजा मनात ती ताक जाय, ते आवडे जाय की म्हज्या सोम्या सांगाता फुडें वेळ सारून. आनी जेन्ना आमी जावं मिसाच्या बलिदानांत वेळ काडटले, जावं आमच्या वैयक्तीक घरांत मागणी करून पवित्र पुस्तक वाचून तेरसाचे मागणी करून आमी जेन्ना वेळ काडटल्या आमी ताका चिकटून रावंक आमी प्रयत्न करतल्या. आमी ताचे सवय रिगून रावतल्या आनी जेन्ना आमी ताचे सवय रिगून रावतले मोगा बाब भयणीनो आमी अनुभवतल्या ताचे आसने आमच्या जिवितांत. हांव दाखवेल आनी तुमी फांटे. जो हांचे शुभ वर्तमान 15 अध्याय जेजू म्हणटा जो फांटो म्हजे सवय रिगून रावता तो अधिक फळां दिता, शुभपणान फळां दिता. जेजू आमकां आपयता. जसो एक फांटो झाडांत रिगून रावल्यार तो जिवार रावता न्हू आनी बरी फळां आनी फुलां दिता. तेच भाशेन जेजू आमकां आपयता आपले सवय रिगून रावंक. आनी जेजू सवय रिगून रावल्यार मोगा बाब भयणीनो आमी शांती अनुभवतल्या, आमी समस्या अनुभवतल्या, आमी भलायकी अनुभवतल्या, आमी समाधान अनुभवतल्या, आमी निराशेपणांत आसतना भावार्थान पावला मारून आमकां बळ मेळटलें. आनी म्हणून जेजू सोबे आमी चिंतून रावूं हाचे देवाचे उतर आमकां आपयता. आमी कशे तरेन तांचे सोबे रिगून रावंक प्रयत्न करता. दिसपट्या जिवितांत आमी कितले प्रयत्न करता जेजू चिंतून रावूं, ताच्या सांगाता तो संबंध जोडूंक. आमच्या खाजगी जिवितांत आमी प्रयत्न करता ना? होय ना? जावं आमचे सामाजीक जिवीत, जावं शैक्षणीक जिवितांत आमी दिसपाटे आमी बरे मार्क घेवन कितें करता? दिसपाटे आमी आमचो अभ्यास करता, विसाव करता ना? स्टडीज करता. आमची भुरगीं वीक आसात जाल्यार कितें करता? आमी ट्युशनाक धाडटा ना? जर ट्युशनाक जावंक जायना जाल्यार आमी स्वता वरून तांच्या सांगाता बसून तांचो अभ्यास घेता. म्हळ्यार तांचे शैक्षणीक जिवीत बरें जावं, तांणी बरें शिकूंक आनी फुडार तांचो बरो जावंक जाल्यार आमी इतके प्रयत्न करता जाल्यार तांचे आत्मीक आनी आध्यात्मीक जिवीत तांचे घट करूंक आमी कितें करता? आध्यात्मीक जिविता पासून, धार्मीक जिविता पासून आमी वेळ दिता काय आमच्या भुरग्यांक, आमच्या कुटुंबाक? आयज जेजू आपयता म्हजे सोबे रिगून रावात, म्हजे काळजीदार पाटलाकदार जायात. मग भाव भयणीनो जेजू सोबे रिगून रावंक आमी प्रयत्न करूंक जाय. ताची कृपा अफाट आसा. तो आमचो मोग करता. आमच्या तकलेचे केस देखून मोजलेले आसात आनी म्हणून ताचो मोग मितमेर नासलेलो, निरंतरी अफाट
आमच्यात मोजूंक जायना तितलो आसा, पण तो अनुभव आमी ताच्या सांगाता ते संबंध जोडूंक जाय. तो अनुभव ताचे सोबत आमी रिगून रावंक जाय. जशे झाडाची फांदी झाडात रिगून रावता आणि त्या झाडांतल्यान आपणाक जे कितें गरजेचे ना बळ जावं अन्न ते सगळे त्या झाडांतल्यान घेतात. तेच भाशेन आमी जेजू सोबत रिगून रावल्यार आमच्या दिसपाट्या जिवितांत आमकां आदार फावो जातो. आमच्या दिसपाट्या जिवितांत आमी पळयतले आमी खुशाल बरीत संतोष बरीत आमी पावलां मारतले. आमचे कश्ट दुख आडखळे आयले तरी आमी निराशेपणान रावचे ना, पूण संतोष बरीत काळजान आमच्या जिविताची पावलां मारून आमच्या उदरा आनी जिविता वरवीं आनी आमच्या बऱ्या करण्या वरवीं सदांच जेजूक आमी परगडतल्या, ताका साक्ष दितल्या. तर ह्या मना पासून ह्या देण्या पासून ह्या मिसाच्या बलिदानात जेजू लागीं ती कृपा आमकां मागुया. आमेन. आमचो भावार्थ आमी परगटुया. सोत मानता देवा, स्वर्ग बेदार बापा, सर्गांत मिशा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या इतिहास पुता आमच्या सोनिया पवित्र आत्म्यार विगर्भिस्त जालो, आमकां एकाक जन्मलो, वस्त्रगता फर्स्ट वसले, ताका संस्कार जोडलो, तो मेल्यान ताका दिलो, तो मेल्यान गेलो, तिसरे दिसांनी तो जिवंत जालो, स्वर्गांत सर्व वेदांत लक्षांत बसलो, हेरांत श्रेणी मनसुबी करून येतो, सर्वांता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभे भक्तांचो एकठांय, पातकांचे भक्सनी पुरीचे आमच्या सासणाची जिवी. आमीन. आमी आमची मागणी देवा मुखार दवरुया. दया बापा, आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी आपले प्रोजेक्ट मार्गदर्शन दिताना पवित्र स्थाना दिसा घेतलेली जबाबदारी पाळोवन शिकोवंक आनी हे वरवीं क्रिस्ती परगटणेक वांटो घेवंक स्फूर्ती दिवंक तुजो आदार तांकां फावो कर म्हूण मागता. बापा, आमच्या सरकारान धर्म परगटणेचो हक सगळ्यांक आसा. हे मनात दवरून धर्म परगटणेक कसलीच अडखळ हाडिना जावं, पूण ह्या वावरांत आपलो सहकार दिवंक तांची मनातून उजवाडाय म्हूण मागता. आमच्या कुटुंबांनी आमी जेजूची वळख घेवन ताची तत्वां आनी जिवीत आमी जियेवून कुटुंबांतल्यानूच जेजूक परगटपाची सुरवात जावन कुटुंबांतल्या दर एका वांगड्याक तुजे बळ आनी घटाय दी म्हूण मागता. सर्गेच्या बापा, आमी सगळ्यांनी जेजूच्या संबंधान वाडून ताची लागशिल्ली पाटलादारा अशी कुणाकूच भिये नासतना जेजू आमी परगटूंक तुजी कृपा आमचेर ओत म्हूण मागता. जाऊन आमच्या काळजा मनात असलेली मागणी आणि देवाला उभारूया.
तुझ्या पुता सोबे रिगून शुभम फळां दिवून तूं आमकां आपयताय. भावार्थान तुज्या मुखार दवरलेली ती मागणी आयक आनी क्रिस्ताचे दीस पाटला दर्जावन तुजो आदार आमकां दी. आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोबया वरवीं. रिटर्निंग आमी गीत घेवया C1. तुझ्या भावा बहिणीनो तुझ्या आणि तुमचे बलिदान सर्व बलिदान देवा बापाक मानतात असते जाणून मागा. सर्वेस्वर फारीकपणाचो आणि वाखाणीचो आमचो यत्न प्रसन्न जावन मानून घे. या वरवीं आमची अंतस्करणां शुद्ध जावन आणि आमच्या काळजाची भक्ती तुका मानतात असते कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्यावरवीं. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं तुमची काळजां उबारा. सर्वेस्वर
क्रिस्त आमच्या सौम्यावरवी सर्व काली आणि सर्वदा वेदकाली मासून पावलो हो कायदो नितीचो नेमच्या फायद्याचो आम्हा मनशाचे आसक्तायची दया करून ताने आमवरी धाम जन्म घेतलो आणि पुरुषाचे मरण सोसून सासनाच्या मनातली आमकां सोडली आणि मरणांतलो पुनर्जीवन जावन सासनाचे जिवीत आमकां दिले देखून देवदूता आणि महादेवदूता सिंहासना आणि पदव्या बरोबर आणि सर्गीच्या सर्व दरबारा संगाती तुझ्या महिमेचे कीर्तन आम्ही निरंतरी गायता. सर्वेश्वरा खरोच तू पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची जग देखून तवा बरी तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून इदाना पवित्र कर म्हणून आम्ही मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत कश्ट मरण सोसून आपुशेन तूं पराधीन जालो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो आणि आपल्या आशिसांक दिलो म्हणून हो तुम्ही समेस घेयात आणि खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासून समोर करची. तेच बरे जेवण जातच आणि कास घेतली तुका दिनवासून ती आपल्या आशिसांक दिली म्हणून तुम्ही समेस घेयात आणि हातले पियात ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या आणि सासणी कराराचे रगत पातकांचे बॉक्स नेण्याच्या तुमचे पासून आणि सबालापासून ते वारवतले हे म्हज्या उडासाक करात. भावार्थाचो गुण पहिलो देखून सर्वेश्वरा सोम्या जेजूच्या मनाच्या आणि पुनर्जीवनपणाच्या उल्हासाक आम्ही तुका जिविताचो उंटो आणि सोडूंची कास भेटयता. तुझे मुखार येवंक तुझी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिनवासता. क्रिस्ताचे कुडींत आनी रक्तांत वांटो भितर आमकां पवित्र आत्म्याक एकठांय कर म्हणून आमी खाद्य काय मागता. सर्वेश्वरा हे पृथ्वीचे क्रिस्ता बरे तुझे पवित्र सभेचो उडास कर आणि विवा आमच्या भागवण बाबा देरीक आमच्या गौरी बाबा आणि सगळ्या संस्कारांनी घेतलेल्या बरोबर तिका प्रतिमोगान संपूर्ण कर. जॉन्सन पेटो तुझ्या सेवकाचो उल्हास कर. ह्या संवसारांतलो तुझेशी तुवें ताका आपण व्हेलय. तुझ्या पुताच्या मरणाचो तो वांटेली जालो तशेंच ताच्या पुनर्जीवनपणाचो तोय वांटेली जा. तशेंच पुनर्जीवनपणाच्या भरवशान केल्ल्यान त्या सगळ्यांच्या भावनांचो उल्हास कर आणि तुझे काकुदीन अंतरलेल्या समेस्तान तुझ्या मुखामळाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची काकूद कर म्हणून मागता. अशें भगवंत आमकां मरे देवाचे माये सांगाती
भाग्यवान सुजेली चुकोती भाग्यवान धर्मदूत आणि सर्व काली तुका मानवल्यात त्या सगळ्या संता भक्ता बरोबर सासनाच्या जिवितात आमकां वांटोदी आणि तांच्या सांगाता तुका वाका नोंगानी महिमा लावून आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं ताचे वरवीं आणि ताच्या सांगात आणि ताचे थाय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान देवाचो पदवेदार बापा सर्व मान आणि महिमा तुका सासनाच्या सासना देवाच्या उतराची शिकवण घेऊन आणि आमच्या स्वतंत्राच्या आज्ञावना करून ताने शिकलेले प्रार्थना विधी घेऊन म्हणूया. आमच्या बाबा स्वर्गीच्या तुझे नाम पवित्र तुझे राज्य येवो तुझी गोष्टी स्वर्गात जाता तशी संसारात जा आमचो दिसपट जायचा खाली आणि आमचे चुकले आमोशिका तशी आमची कथा बस आणि आमकां कांय पडू नका उडवारी लागते आमकां सर्वेश्वर सर्वायकांत आमकां निवार दया करून या जिवितात सदस्यांनी शांती आमकां दी सर्गीच्या सुखाने आमच्या सोडदारा जेजू क्रिस्ताच्या इनाम परवशान थरकले आमकां तुझे उदार कापो तिचर पातकांतली सुटय आणि सोरा कांतांतली वाटय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांमध्ये तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आणि तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ तुजो जेद आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं आमी एकमेकांक खुशालकायेन तुजी शांती देवी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काढतात शेळीच्या जेवणाक कापल्यात ती सगळी सुभागी सोम्यान तुझ्या म्हाका पावना तुळे उदर मान बरे आनी तुज्या आत्म्यान बरे Purista Prasadam Gita 2014.
प्रार्थूया. सर्वेस्वर पवित्र कोडी रक्ताच्या अमोलीक जेवणात तुवें आमकां नवो जीव दिला. परतून परतून ह्या जेवणान भक्तीन वांटो घेतलेल्या आमकां तुजे दयाळायेन आनी खात्रेन सोडवून भोगूंक पावय म्हूण मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं. सोर पदवीदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं. वचून ह्या क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतेन तुमकां धाडटा.